आज तर बंधारो जालो तर संगमेश्वर जे महालिंग आसा शिव महादेवाचे लिंग आसा ते त्रिवेणी संगमाचेर आसा. त्रिवेणी संगम म्हटल्यार 3 नद्यांच्या मदीं आसा आणि ते सेंटर पॉयंटाचेर आसा आणि ताजेरच आमी ताजेरच आमी देवाचे घुमटी बांदिल्ले कडेन आसा आणि ताजेच थंयच आमचे तीर्थ प्रसाद तशेंच अभिषेक वगैरे ह्यो गोश्टी घडटात. आज तर बंधारो जर जालो जाल्यार असं कळून आयलां की 1 मिटराची ते 1.5 मीटर हायट हे हाजो भरती भरता ती बुडून उरतली आणि ते बुडून उरले जाल्यार आमकां जे महादेवाचे लिंग आसा ते परमनंटली बुडून उरतले. तशेंच आज नैसर्गिक पद्दतीन ताजेर 2 खेपी अभिषेक जाता. भरती सुक्ती जावन जेन्ना भरती जाता तेन्ना ताचो अभिषेक ते लिंग बुडून उरता आनी सुक्ती जाता तें ऑटोमॅटीक खालदी येवन तेजेर ह्या 2 खेपी दिसांतल्यान अभिषेक जाता. होय एक नैसर्गिक पद्दतीन अभिषेक जावपाक तेंय बंद पडटलें. आनी जो पळय श्रद्धा ह्या गांवच्या लोकांची देवाचेर आसात तशेंच भावार्थ आसात तेंय फाल्यां ते येवन सोमारा म्हण अभिषेक वगैरे करतात तें बंद पडटलें. तशेंच आमकां हांगा बारावेची विधी जातात, अंतिम संस्काराची विधी जातात त्योय हांगा जावन अस्थी विसर्जन जातात तेंय बंद पडटलें. अश्यो कितल्योश्यो धार्मीक कार्य हांगा फाल्यां जर बंधारो जालो जाल्यार बंद पडटलें. आमकां हाजो भंय खूब आसात. आज हो जालो सामाजीक जो भावार्थाचो प्रश्न आसा तो आज हांगा जावन आसात ते खातीर ते भयांकूर वातावरण निर्माण जाल्ले कडेन आसा. आमी बंधारो जालो जाल्यार फाल्यां लोकांचेर कितें परेन परिणाम जातलो हो एक खातीर लोकां मदीं भंय सांग्यार वातावरण भंय निर्माण जाल्ले कडेन आसा. आमकां खबर आसा की फाल्यां बंधारो जर जालो आनी आयज तर भरतीचें लेवल जर ते 1 मिटरान आनी वाडलें जाल्यार भाटां बेसां ही सगळीं बुडून वतलीं. जे पळय जर बंधारो जालो आनी बंधाराच्यान जो बेड लेवल आसा उदका नदयेचो तो एक भरून येतलो आनी जेन्ना फ्लड जावपाचे चान्सीस हे काळांतरान चड चान्सीस आसात. आज ह्यो बंधारो जर जालो जाल्यार लोकांचेर उदक सांठून उरतलें आनी उदक सांठून उरल्या कारणान कसले डिसीज महामारी जावपाचे काळांतरान जावपाचो हो एक संकाराचेर भयांकर वातावरण आसा. अशे कितलेशेच इफेक्ट आसा ते फाल्यां संकाराचेर जावपाक शकता. त्या खातीर आमी हे जो समिती म्हणून आमी संगमेश्वर देवस्थान समिती आमी बंधाऱ्याक ओपोज करतात. आमी सरकाराक निवेदनय करतात की हांगच्यान उदक ओडून व्हरचें, पंपींग करचें. विविध खुबशे जाणटे लोकांक खबर आसा की हांगा कोणी आसात, कोणी म्हटल्यार 50-60 मिटर डेप्थ उदकाची खोलाय आसा थंय पंपींग करपाक शकता. अशें 30 MLD तर उदक उदकाचें प्लॅनिंग आसा जाल्यार 60 MLD सुद्दां 10 कडेन पंपींग स्टेशन घालून 10 MLD अशें पंपींग स्टेशन करून उदक ओडपाचे प्रयत्न करपाक जाता. अशे खुबशे विविधशे स्किमी हांगा ह्या न्हंयचेर बंधारो बांदना आसतना उपक्रम करपाक शकता. असो हो बंधारो समज जर जालो जाल्यार आमचेर एक भयांकराचो वातावरण एक निर्माण जावपाक शकता. भिरांकूळाचो वातावरण निर्माण जावपाक शकता आनी लोकां मदीं भंय आसा. त्या खातीर आमी सरकाराक निवेदन करतात सरकारान हें हाजेर शिक्षण परत स्टडी करची, परत हाजेर लोकांक विश्वासान घेवचें आनी बंधाराचो हो स्क्रॅप करचो आनी लोकांक न्याय दिवचो अशी आमची विनंती आसा. सुप्रज, आतां इतले दीस 28 दीस जाले लोक म्हणटा की बंधारो आमकां नाका आनी तुमी संगमेश्वर सुद्दां धोक्यान आसा. अशें सरकार कित्याक कानाक हें करून तेल घालून आसा? आतां म्हाका खबर ना कित्याक म्हणून, पूण आतां फाटली 19 तारखेर गोवा स्पिरिच्युअलाचें जें स्टार्ट जालें तें संगमेश्वर स्थानावयल्यानच जालें. ब्रह्मेशानंद महाराज जेन्ना तेंचे वर्सां वर्स पद्दतीन गोवा स्पिरिच्युअल आनी गोवा स्पिरिच्युअलिजम जें आसा तें अख्खी जगभर प्रसिद्ध करपाचें तेंच्यांनी कार्य जें हाती घेतिल्ले कडेन आसा तें ह्या वर्सा गोवा गव्हर्मेंटान तेका सदांच तेका सपोर्ट करताच. पूण ह्या वर्साक ह्या संगमेश्वर क्षेत्रा वयल्यानच स्टार्ट जालें. म्हणल्यार ह्या आध्यात्मीक दृश्टिकोनांतल्यान ह्या क्षेत्राची म्हत्व खूब मोठी आसा. फाल्यां तर होच क्षेत्र जर उदका पाण्या खाली बुडून उरलो जाल्यार खरेंच गोवा स्पिरिच्युअल फेस्टिवलाचे आमी जें कितें घडोवन हाडपाक शकता ताका न्याय दिवपाक शकतले हो एक सरकाराक प्रश्न आसा. म्हणून हांव विनंती करतां की सरकारान तेजेर परत अभ्यास करचो, खोल अभ्यास करचो. लोकांक हो बंधारो नाका जाल्यार तेजेर परत लोकांक न्याय दिवचें अशें हांव सरकारा कडेन विनंती. कितें तुमी कमिटी बीन देवस्थान कमिटीक निवेदन बीन दितले सरकाराक? आमी हाजे मुखार आमी सरकाराक निवेदन दितले. आमी तयारी केल्ले कडेन आसात. सगळीं ग्रामस्थांनी आमकां सपोर्ट दिल्ले कडेन आसात. कित्याक हो विशय
संगमेश्वर देवस्थाना पुरतोच मर्यादीत ना, हो सांग्या वातावरणात सांगे म्युन्सिपालिटी जी आसा तशेंच तिनूय भागांनी न्हंयचे दोनी न्हंयनी मध्य भागांनी आसा, म्हळ्यार ते एक आयलँड जाल्ल्या भशेन जाता. पूण ह्या मदीं सांगे म्युन्सिपालिटी क्षेत्र आसा आनी ह्या सारकें सांगे म्युन्सिपालिटी क्षेत्रा भितर सगळ्या लोकांक हो धोकाय आसा. असो विचार पयलो जाल्यार लोकांचेर फाल्यां हो लोकांचो सगळ्यांचो आमकां प्रतिसादय लोकांनी आमकां दिल्ले कडेन आसा. आनी येणाऱ्या काळान आमी निवेदन दितले सरकाराक दरबारी, आमी सगळ्याक वतले, सगळ्या आमकां न्याय मेळोवपा खातीर आमी प्रयत्न करतले. आनी जें संगमेश्वर क्षेत्र जें आसा तें अबादीत दवरपा खातीर, तशेंच हांगचें पर्यावरण, हांगचें जें नैसर्गीक ती सुंदरता आसा ती कायम दवरपा खातीर आमी खंबीर रावतले. तशेंच देवाचें म्हत्व, धार्मीक म्हत्व जें आसा तें येणारे पिळगेक आमी राखून दवरपाचो आमी प्रयत्न करतले. आनी ह्या खातीर आमी कितल्या स्तराचेर, खंयच्याय स्तराचेर वचपाक पडल्यार आमी तयारी आसा. मोठ्या प्रमाणात धोक्यान येवपाक शकता, कारण जर बंधारो जाल्या नंतर जी आमची उदकाची पातळी जी वाडटली ती वाडल्या नंतर मागीर आमी जवळ जवळ सगळेच पाण्या खाली येतले. जो निसर्ग आमी आतां आमच्या दोळ्यांनी पळयतात, आमी सूख घेतात निसर्ग पळयल्या नंतर, तो निसर्ग आमकां दिसपाना. जी झाडां झुडपां, जी ग्रिनरी जी आमकां दिसता ती दिसपाना. मुख्य म्हणजे आमचे जे देवूळ जें आहा महादेवाचें ते देवूळ आमकां, कारण ते पाण्या खाली बुडले वतले आनी एकदां देवूळ बुडल्या नंतर मागीर हांगा उरतलें कितें अस्तित्व. त्यामुळे मोठो परिणाम जावपाक एकठांय निश्चित आसा. म्हणजे हे सांगपाक मोठी कोणी तज्ञाची गरज ना. जेन्ना थंय येद व्हडलो 280-300 कोटी खर्चून जेन्ना एक तो बंदार बांदलो वतलो, म्हणजे तेची तोंड जेन्ना बंद केल्लें वतलें न्हंयचें, त्यामुळे ते सगळें उदक जें आसा तें हांगा हें उरतलें, एक डॅम आडवतलें, डॅम कशें जातलें. आनी जें कितें आमकां निसर्गान दिल्लें, जें कितें आशिल्लें भरभरून दिल्लें, हे सगळें ह्या उदका खाली बुडटलें. त्यामुळे हो एक मोठो धोको आसा, हे निश्चित आसा. नमस्कार. एक बेस बरें दिसून येता की भारतीय जनता पक्ष जो आसा तो इलेक्शन लागीं पावलो नंतर राम किंवा देवस्थानां हांकां याद जाता आनी त्या फंडाचें इलेक्शन लडोवपाचें काम जर कोण करीत ती भारतीय जनता पक्ष आसा. कारण एकच आसा, हें मुद्दम सांगपा पडटा, कारण पर्रीकर, डॉक्टर स्वर्गीय मनोहर पर्रीकर जेन्ना भारतीय जनता पक्षाचो मुख्यमंत्री आसलो, जेन्ना RSSंतल्यान, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघांतल्यान ज्या पद्दतीन तेणें काम केलें, ज्या पद्दतीन तळागाळा वचून तेणें गांवांनी शाखा ह्यो तयार केल्या, तितूंतल्यान भारतीय जनता पक्षाक खंय तरी एक बॅकबोन मेळ्ळो. आनीक भारतीय जनता पक्षाच्या फाटल्यान राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ जो आसा तो ठामपणे रावलो आनी त्याच नेतृत्वांतल्यान भारतीय जनता पक्ष हो उबारीक येयलो आनी गोंयाक सरकार करपाक पावलो. आयज जर पळयत जाल्यार भारतीय जनता पक्षच दिसून येना किंवा राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाचें नेतृत्व दिसून येना. तो टायम आयज प्रत्येक लोक म्हणटात की मनोहर पर्री आसा तेन्ना पक्ष आसलो, भारतीय जनता पक्ष आसलो. आयज जर पळयत जाल्यार काँग्रेसीचे सगळे जेंचे केसी जाल्या तितले मंत्री जाल्या, आमदार जाल्या आनी हो भारतीय जनता पक्षाचो सरकार गोंयांत प्रस्थापीत जाल्लो आसा. आतां सांगपाचें एकच मुद्दो आसा, आतां विशय आसा बंदाराचो, जो मिराबागाक बंदार येता. WRD मिनिस्टर जो आसा तो खंयचे पक्ष आसलो विचार करपाक जाय. हो बंदारो जो आसा मिराबागाक कित्याक हाडटा, कोणा खातीर हाडटा. हो अंबानी आनी इंडस्ट्रियल स्टेटी लागून उदक जे 2 MLD जर शॉर्टेज जाता कोणाक शिरोड्या मतदारसंघाक, जाल्यार 60 MLD उदक कित्याक जाय पडलें आनी कोणा खातीर. हो सरासरी बारीक सुद्दां भुरगो जो आसा KG शिकता तो सुद्दां विचार करतलो. आयज सरकार लोकांची दिशाभूल कित्याक करता, आयज सरकार लोकांक रस्त्यार कित्याक हाडटा, आयज सरकार वारंवार लोकांचे अन्याय कित्याक करता. हे जर पळयत जाल्यार मुख्यमंत्री सुद्दां आपूण तकली बडयतलो की हांकां सगळें घेतलें आनी आपूण घुसपडोन पडलेलो आसा, हें ताका दिसून येयल्लें आसा. आयज जेन्ना लोक आवाज करता ते लोकांच्या आवाजाक खंय तरी बंद करपाचो षडयंत्र जें आसा तें दिसून येयल्लें आसा. आयज आपल्या हक्का खातीर लोक आवाज करता, त्या हक्काक न्याय मेळना. आयज बंदारो नाका लोक, हजारांनी लोक सांगतात बंदार नाका. 28 दीस जाले मिराबाग लोक ह्या धरणे आंदोलना बसल्या. तितून भितर जर पळयत जाल्यार आयज जर पळयत जाल्यार हे फाटलें देवस्थान जर पळयत, हें देवस्थान आयचें आनी कालचें न्हू. आनी हेजे जो कोण हात घालता हेजे पयलीं लोकांक भरलेले आसा आनी हेजे कोण अस्तित्वाक हात घालता हेका काबार करपाक हेका ताकद आसा. पूण तेजे पयलीं सरकारान जागे जावपाक जाय. काबार जावचे पयलीं ह्या देवस्थानाचें अस्तित्व दवरपाक जाय. आज संगमेश्वर जो आसा त्रिवेणी संगमाचेर 3 नदी व्हांवता, हांगा अस्थी विसर्जन जाता, हांगा देवस्थानाचे वर्साक वार्षिक महोत्सव जाता. अशा ह्या देवस्थानाक बुडोवपाचें काम जर कोण करीत जाल्यार भारतीय जनता पक्षाचो सरकार करता. मंत्री कोणूय आसो पूण बोट लास्ट वयता ते डॉक्टर प्रमोद सावंता. प्रमोद सावंत हो मायबाप जरी आसलो जाल्यार तेणी विचार करपाक जाय. धरण जाल्या नंतर हो मिनी डॅम जो 40 कोटीचो जेन्ना प्रोजेक्ट येता तो मिनी डॅमूच जाल्लो आसा आनी मिनी डॅम जालो जाल्यार 13-14 किलोमिटर जें उदक आसा तें हांगा फुगोन उरतलें. 13-14 किलोमिटर म्हळ्यार अप टू आमी पळयता सालोली डॅम जो आसा थंय म्हळ्यार
उदक हे फुकतले तेन्ना हेजें अस्तित्व कितें उरतलें. म्हळ्यार देव देवस्थानां काबार करून देव देवस्थानां नश्ट करून तुमी हे सगळे पोटाक आपले बॅग भरपाक आपले सगळे संवसार चलोवपाक तुमी हे राजकारणी करता काय कितें असो सरासरी आज लोकांक कळोन येयल्लें आसा. कारण जेन्ना सीएम सांगता अरेस्ट टीम हे म्हणटा तेन्ना सीएमान एक चिंतपाक जाय आसलें हे आपल्याच भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्ते, हे आपल्याच भारतीय जनता पक्षाचे वोटर आसा, हे आपल्याच गांवचे लोक आसा आनी ह्याच लोकांनी भारतीय जनता पक्षाचो डॉक्टर गणेश गांवकर जो आसा सावडे मतदारसंघाक हेका निवडून दिलो. तुमी ताका सभापती केल्लो आसा. आयज सभापती तोंड येवपाक जाय आसलें की हे आपले लोक आसा, आपले मतदारसंघाचें अस्तित्व आसा आनी आपले गांव बुडोवन आपले वाठार बुडोवन आपूण लोकांक उदक दिवपाना. पंपींग करात. लोकांनी आयज सांगलें आसा आयज सांगेच्या जे संगमेश्वर कमिटी आसा तेंच्यान जाल्यार पंपींग करा. कोणी ज्यो आसा ते कोणीक पंप बसया लोकांक उदक दिया. हितून आमचें कांय ना. पूण मिनी डॅम जावप आख्खें अस्तित्व सगळें काबार करप आनी कोणाक तरी इंडस्ट्रियल स्टेटींक भितर अंबानी सारक्या लोकांक हांकां तेंचे पोटां भरप हें कितें पत येवंक येता. लोकांनी विचार करपाक जाय, रस्त्यार देवपाक जाय, आपल्या हक्का खातीर देवपाक जाय. आयज सरकार जरी भाजपाचो आसलो, आमी जरी भाजपाचे आसले, प्रत्येक मतदार जरी भाजपा आसलो तरी आमचे भाजप हे सायडीन दवरून आमचो गांव वाचोवपाक जाय तितली गरज आसा अशें प्रत्येक लोकांनी सांगेकार आसतले आमी पळयतात मिराबाग आसतले किंवा बाकीचे सगळे लोक आसा हे तेकाच लागून पेटोवन उठल्या आपलो गांव वाचोवपा खातीर हो बंधारो नाका नाका नाका. इन गोवा खातीर उदय देयकर सांगे.